प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुची 7वी चीट 14 ते 23 पर्यंत 14 to 23. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. मनशाक मेळयतात त्यो वस्तू आनी नव्यान लोकांक आपोवन ताणें सांगलें, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशां भायलें कितें तांचे भितर वचून तांकां मेळणी करूंक शकना, पूण मनशां भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्योच मनशांक मेळणी करतात. आनी लोकांक सांडून घरांत भितर येतोच ताच्या शिसांनी हे वेपारी विशीं ताचे कडेन विचारलें आनी तांणी तांकां म्हणलें, तुमी समज नासलेले मू? भायलें कितेंच मनशां भितर वचून तांकां मेळणी करूंक जायना. तें तांच्या काळजांत रिगोना. ते पोटान वेता आनी शेकी कुडींतल्यान भायर वेता म्हूण तुमी समजनात. अशें उलोवन सगळें खाण नितळ म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. आनी ताणें म्हणलें, मनशां भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशांक मेळणी करतात. कित्याक भितर जावन मनशाच्या काळजांतले भायर सरता ते वायट शेवट हे: काजार जायनासल्यां, एकामेकाचो लिंगभोग, चोरयो, खून, पोरदुवार, आपसवाड, खोटेपण, फटकीरपण, कामसार, निड्डुकाय, निंदा, गर्व, मुर्खेपण. ही सगळीं वायटां भितर जावन भायर सरतात आनी मनशांक मेळणी करतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी शिवर्तमान आयकलां, आयज आमकां जेजू एक वोपार घालता. तो आपल्या शिसांक एक वोपार घालता. तो म्हणटा, तुमी आयकात म्हणटा. जें आमच्या भितर वेता, जें आमच्या भितर वेता तें आमकां केन्नाच मेळ्ळें करिना, पूण जें आमच्या तोंडांतलें भायर सुट्टा त्योच वस्तू आमकां मेळ्ळी कोत्तात. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून ही वोपार शिसांक घातली तेन्ना तांकां सजमणी मेळोंक ना. आनी ते येतात जेजूक म्हणटात, जेजू तूं कितें म्हणटालोय? आनी जेजू म्हणटा, जें आमी जेवता, जें आमी खाता तें आमच्या पोटान वेता, आमच्या काळजान वचना. म्हणटच आमच्या पोटान वेता आनी तें आमच्या पोटांतलें तें जित्ता आनी जें आमी आनी आमच्या पोटांतलें भायर सुट्टा तें. पूण जें आमी आयकता, देवाचें उतर आयकता, वो ह्या संवसाराचें उतर आयकता, हाचें आयकता, ताचें आयकता, तें सगळें आमच्या काळजान वेता आनी आमच्या काळजान जें भितर वेता आनी तें सोदता आनी तेजेर आमी नियाल कोत्ता, तें आमच्या तोंडांतलें सुट्टा. आनी आमच्या तोंडांतलें कितें सुट्टा? बऱ्यो वस्तू सुट्टा, वायट वस्तू सुट्टा, कोणाक गायो मारपाक सुट्टा, कोणाक बरें करपाक सुट्टा. आनी देखून भाव भयणीनो, जें आमी आमच्या काळजान घालता तें जावन आसा म्हत्वाचें. कित्याक आमी चड करून ह्या दिसांनी आमी चिंता, आरे कितें खाता आमी, तातूंत चड तेल आहा, तें जेवण सारकें न्हय, तें बरे भाशेन रांदूंक ना. आमी कितल्यो वस्तू आमी कितलें चिंता, आमी कितें आमच्या पोटान वेतलें, कितें रुचीक वेतलें, कितें खातलें. वय बिश्टेंच कितें खावपाची गरज ना, पूण जेवणा वयर आमी कितले आमी त्रास करता. जें आमच्या पोटान वेतलें, जितलें आनी भायर सोडटलें. पूण जें आमी आमच्या काळजान घालता, जें आमी देवाचें उतर आयकना वो संवसाराचें उतर आयकता, हें जें आमी आयकता आनी आमच्या काळजान घालता ताचेर आमी केन्नाच आमी चिंता, आरे बाबा कितें आमी आयकता, कोण आमकां सांगता खबरो, कितें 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 आमी आयकता. खरेंच आमी देवाचें उतर आयकता आनी तें सजमणीन आयकता. जें आमी आयकता, आयकलें एका कानान दुसऱ्या कानान गेलें, तें केन्नाच आमच्या भितर आमच्या काळजान वचना. आनी सजमना जाल्यार तें कानान एका कानान वेतलें आनी दुसऱ्या कानान भायर सुट्टलें. पूण जेन्ना आमकां हें उतर जें आमी आयकता देवाचें, हें सजमणीन आमी आयकता, तेन्नाच की आमच्या काळजान हें उतर रिबता. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा, जो म्हजें उतर आयकता आनी तें पाळटा, खरेंच तो म्हजो पाटलावदार, खरेंच तो सर्गीच्या राजान भितर सरला. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमी इतलें आयकता, शर्मांव आयकता, हें प्रवासान आयकता, ही शिकोण आयकता, पूण केन्नाच तें उतर सजमणीन आयकना.
आनी तें उतर सजमणीन आयकना, फकत आमी आयकता आनी तें आमच्या आनी 5 मिनटांनी आमच्या कानांतल्यान भायर सरता दुसऱ्या कानांतल्यान, आमच्या काळजान केन्नाच रिगोना. खरेंच आमी जेजूचे पाटलादार जातले, खरेंच आमी देवाच्या राजान भितर सरतले, खरेंच आमी जेजून आमकां सांगना करपाक तें आमी करूंक पावतले. नाजाल्यार फकत आयकता. जेन्ना आमकां कितें त्रास जाता आमी आयकता जेजू कडेन जेजू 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 म्हणून, पूण केन्नाच ताचें उतर आमी केन्ना सजमून नासतना आमी तें आयकता आनी देखून आमी खरेंच ती बरीं फळां, ओत्मीक फळां दिवपाक आमी केन्नाच पावना. देखून भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ घोड जावपाक, आमचो भावार्थ वाडपाक गरज आमकां हें देवाचें उतर सजमणीन आयकोपाक. जेन्ना हें देवाचें उतर आमी सजमणीन आयकता तें आमच्या काळजान रिगता. एक शेतकामती बीं घालता आपल्या शेतान, तेच भाशेन हें देवाचें उतर आमी सजमणीन आयकतूच हें देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगता. आनी आतां तें पवित्र आत्मा आमकां भितरतान भायर काडटा आनी तेन्ना आमच्या तोंडांतलीं बरीं उतरां सुट्टा, खरेंच भावार्थाचीं उतरां सुट्टा, मोगाचीं उतरां सुट्टा. आनी देखून आमी खरेंच जेजूचे पाटलादार म्हणून सगळ्या संवसाराक कळटा. ना तर आमी फकत क्रिस्तांव म्हणटा, पूण आमच्या तोंडांतलीं उतरां, आमच्यो खोडण्यो खरेंच देंवचारा भाशेन ह्या संवसारा भाशेन जातात. देखून भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हें तुमी देवाचें उतर आयकतात, खरेंच हें देवाचें उतर तुमी नियाल करतात आनी तें देवाचें उतर सजमणीन तें पाळटात, तेन्नाच की खरेंच आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत खरेंच बरे भाशेन जियेता. आमी खरेंच जेजूचे पाटलादार म्हणून आमी जियेता आनी खरेंच ह्या संवसाराक जेजू खरेंच जिव्या देवाचो पूत म्हणून आमी ताका ओळखून दिता. तुमकां आयज एक खेरीत भाशेन आवडटा की तुमी हें देवाचें उतर खरेंच सजमणीन आनी तुमच्या काळजान तुमी नियाल करतल्यात आनी खरेंच हें बरें फळ आमी सगळीं ह्या संवसारांत दिवपाक आमी वावुरतल्यात. आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जेजू तुमकां सगळ्यांक